तें केलें हांवें सांगिल्लें तें कोणा मग तूं म्हाका रिटर्न दी न्हू आय हॅव मेड टू यू ऑल आनी तें तुम कोणा तुम ट्युरिझम डिपार्टमेंटा हें कोराय तूं म्हाका वर्बली सांगतो इफ यू गिविंग मी इन रायटिंग आय सेंड टू देम म्हळ्यार ऑलरेडी आय हॅव स्पोकन टू देम ऑल्सो तेंक सांगिल्लें हांवें अमके भाशेन त्यो लायट्यो बी हें जायनाय बी सो लेट्स सी वेन दे आर कमिंग टू रिपेर द लायट्स एंड ऑल कित्याक आतां गेम्स चलताले तातूंत सगळो उजवाड आहलोलो आतां कांय ना थिंगा सगळें डाल अशें एक सायडीन पेट्टाय ते दुसरे सायडीन म्हळ्यार एक सायडीन कांय हें ना हिंगा लागून तें फाटल्या दिसांनी ते सगळे गाडे आयस्क्रीमीचे जावं फूड कार्ट्स पसून पार्किंग लॉटां आहलोले ते आमी वचोन तेंकोडे कमिशन बी हिंगसान कोण तेंकां सगळ्यांक वयर हें केल्लें हांवें मागीर तुमी राव नाका कित्याक आतां ते थिंग रावन पसून तेंकोडे एक दोग जाणां कोडे एकल्या कोडे थिंग सिलिंडर आहाय आनी तें कमिशन आहा फ्रॉम द फूड एंड ड्रग्स सो आतां तें थिंगा बाय मिस्टेकीन कितें जालें ब्लास्ट जालें म्हणटा आख्खे आतां पार्किंग लॉट्सां कार आसताय थिंगा जावं बायक्स आसताय सगळ्याक इफेक्ट जातलो आनी पयलीं सद्या पंचायतीचे येतले पंचायतीन तेंकां कितको परमिशन दिलें काय पयलीं पॉयंट क्लियर करता पंचायतीन पयलीं बॉडीन तेंकां परमिशन दिलो आहाय बट नॉट टू इन्स्टॉल इन द पार्किंग एरिया पार्किंगा दोर न्हू तेजे पॉयंट बरयलो ना दे आर मुवेबल कार्स आनी मूव करपा तेंगेलें थिंगा इन्स्टॉल करून दवरपा न्हू सो तेका एक लागून हे डिपार्टमेंट एक लागून मिन्स अशें करून कितें जायत न्हू हांवें लेटर्स पसून केलो आहाय सगळे ट्युरिजमा जावं दुसरें हितून पसून वचोन पर्सनली पसून उलयलां ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक पसून उलयलां वचोन एक लागून इशूआ लागून आनी पुलिसांकूय लेटर केल्या आतां इतू आम केला आसतना पसून पंचायतीकूय कांय रेस्पेक्ट नाहलोल्या भाशेन ना पुलिसांक पसून कोण आयकना आतां पोत म्हाका रातीचे लोकल्सांगे फोन येयली म्हणटा म्हाका पुलिसांक फोन मारूंक पडटा सांगपा तेंकां मीन्स ते येन थिंगा आयको रावले न्हू मागीर पुलीस वचोन तेंकां परतून धाडायताय पयलीं ऑन एकल्या पुलीस स्टेशनार बसयलोलो हे एक कारणां लागून आतां मुखार आमची मिटींग येता तेन्ना घेवन एक डिसिजन हांव घेवन चोयता तेंगे आतां परमिशन्स लायसन्सीस ऑलरेडी हांवें तेंकां बंद केलोलें लायसन्सांकूय लागून तेंगेले तुमगे पॉयंट आहा तो तेंकां एक्सप्लेन केलो हांवें तुमी दवरपा न्हू हिंगा आनी कितें जालें जाल्यारूय ती रिस्पॉन्सिबिलिटी हांवें पुलिसां पसून सांगिलां हांवें तुमकां ऑलरेडी इन्फॉर्म केलें म्हूण तेंकां दोन नाकाय मिटिंगाचें सो आतां मिटिंगे पसून घालून तेजें कितें एक्शन घेवपाक जाय तें फुडली मागीर पंचायतीची घेतली मिन्स रिवोक जाल्यार रिवोक करपा ती लायसन्सां कित्याक तेयी कांय आयकोन घेयनाय आनी सगळें ती मॅस जालो आहा गोवा बिचीचेर ट्युरिजमांचे हेज्यो आतां आमगे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक हांवें तेजो फोन केलोलो विचारपाक लायट पेटनाय मू थिंगा कित्याक भुरग्यांक खेळपाचें थिंग स्मॉल गार्डन बी आहा तेका सेफ्टीयाक लागून ते लायट्स बी पेटनाय मागीर तेंकां सांगलोलें त्या दोन मागीर ते येयले चॅक करून येवन मागीर म्हाका सांगिल्लें तेमी तें ट्युरिजम डिपार्टमेंटाक व्हरून सो हांवें मागीर तेंकां क्वेश्चन केलोलें आतां तें ट्युरिजमा तुम कोणा ट्युरिजमा पोट म्हणून तुमी एक लेटर धाडपा जाय न्हू काय मू हिंगसोन तुमगे डिपार्टमेंटासून ट्युरिजम डिपार्टमेंटा मिन्स त्यो लायट्यो रिपेर करच्यो मू सो ऑलरेडी हांवें पसून तेंकां लेटर केलो आहा to the AE and all in the electricity department and sanglo ha inform kelo aha so let's see what they are going to do now actually tinga amge locals an sangilse bhasheno tinga ata piupaku yeta ani chedo tinga yastay bimo so safety ek lagun dikuno ate dus mak sangon rati te krika lagun gele inte dosu maka te locals an inform kelmo ratche tenna phone mallo tenga electricity department म्हणजे येवन हे लायट कित्याक पेटनाय काय मू थिंगा बीच ती आतां आमची आनी थिंग सगळो काडो आहा मू सो तेदो मागीर न्हू ते येयल्ले चॅक करपाक येवन चॅक करून म्हाका म्हणूं लागले आमगे लायट पेटताय सरपंच आमगे डिपार्टमेंटाच्यो त्यो पेटनाय त्यो ट्युरिजम डिपार्टमेंट तेदो मागीर हांवें तांकां सांगिल्लें तुमी ट्युरिजम डिपार्टमेंटा इन्फॉर्म कोराय मू हे लायटी लागून कित्याक ह्यो लायट आसपाकूच जाय मू आनी भोंवून हे बिचीचेर आनी थिंगा आतां सारकें मिन्स सेंटर आसा तो लायट ना ती थिंगा आहा ते दुसरे सायडीन पूण हे सायडीन आसपाचें गरजेचें कित्याक सगळ्यो वगत कोण सेक्युरिटी आसत थिंगा कोण आसना सो कितें जालें जाल्यार मागीर अल्टिमेटली मागीर कोलवाचें नांव पेड्या जाता अशें जाता न्हू थिंगा सो त्या लोकल्सांनी आमचे नदरे मुखार हाडलें देखून हांवें तेंकां प्रोपर फोन मारून सांगिल्लें आनी हांवें लेटरूय ऑलरेडी केलो आहा तेंकां आनी तेंकां सांगिल्लें तुमी ट्युरिजम डिपार्टमेंटा इन्फॉर्म कोराय मू इट्स नॉट रिलेटेड टू युअर डिपार्टमेंट जाल्यार सर्वीस प्रॉब्लेम म्हळ्यार हांव कितें म्हणटा आतां सर्वेची सगळी पायपलायन गायल्या आनी खूब पयसो गव्हर्मेंटाक हितून युटिलायज जाला पूण हांव कितें म्हणून सोदतां जो तुमी युटिलायज केला तेजो आमकां फळ दियाय आमकां बेगीन जाता तितलेच बेगीन कनेक्शन दियाय
कित्याक कनेक्शन दिलें म्हणटरीच तितलेंच कमी जातलें कितें जालें आतां बिचार थंय आमगे बिचार गव्हर्मेंटान टुरिजमान स्लॉप टॉयलेट घाल्ले आज तेका ते मनीस गव्हर्मेंटाचे सांगपा म्हळ्यार टुरिजम आमकां कितें एडे बिचार कितें वेस्ट उडयलो वो कितें उडयलें आम क्लीन करून आमकां सांगता नाजाल्यार आमकां फायन घाता आतां एका सर्वेजाचे पयर फाटी इतलें मेड तेमी उतरां सांगपा जायना इतलें तुमी उदकान सोडलां थिंगा हांव कितें म्हणा हें सर्वेजा तर सारकें जालें ही पायपलायन कितें आहा ती तुमकां गायल्या पूण ही खूंय कनेक्शन दिवपा आहा थिंगा कनेक्शन दिया आनी तें तरी तुमी ओडून व्हरा तें ओडून वयलें जाल्यार हेजो फोड मेळटलो कित्याक इतलें तुमी आतां इतू पयस स्पिडार केला म्हणजे गायला त्या पयशांचो फोड येवपाचो आनी लोकांक आमकां जें कनेक्शन दिलें म्हणटरीच सगळें गेलें म्हणटरीच तितले पयस इतलो म्हणल्यार तेजो एक फोड मेळटलो मनशांक पूण हो S2P प्लांट तुमी जो इन रनिंगान जाला जाल्यार म्हणटा तुमगे हांगचे सगळे प्रश्न सुटावे जातले वय शिवेजीचे हें हांव कितें म्हणा S2P प्लांट रेडी जावन कनेक्शन दिलें जाल्यार हें चोरयां पडे कोण सोडटाय उदकान तें तरी बंद जातलें नाजाल्यार तें तरी मातशें लेस जातलें कित्याक इतलें वेस्ट जाता आनी इतलें चोवपा जायना इतलो वास येता तें तरी मातशें कमी जातलें आनी आमकां तरी एक सुस्कार सोडपा मेळटलो जें हें वास येता तें बंद जालें जाल्यार आनी कनेक्शन दिलें जाल्यार हांव कितें म्हणूंक सोदतां जे पळय आमी आतां हें सगळें पायप घायलें ती तांकां आमगे बिचार एक क्रीक आहा थोडी थिंगा एक बारीक बारीकशी रेस्टॉरंट आहाय आनी कितें आहाय सगळीं बोब मात आहाय कितें कोण थिंगा क्रिकां सोडटा टुरिजम टॉयलेट आहा ती क्रिकां सोडटा जर तर हांव कितें म्हणा इतले तुमी पायपलायन आख्खे रस्ते फोडून घायल्या हांव कितें म्हणा ती यूज करया आनी ताका कनेक्शन दियाय तरी आमची उदकां घायले म्हणटा कितें जाता आमी इतले ट्युरिस्ट येताय ते उदक न्हांवताय थिंगा न्हांवले म्हणटा कितें जाता ताका इन्फेक्शन जावपाक शकता इन्फेक्शन जालें म्हणटरी मागीर आनी उपाय ना चड जालें जाल्यार हांव ताका लागून हांव मागतां कोण ऑथॉरिटी आहा ते कडेन हे तुमी बेगीन तुमी ताका कनेक्शन दिवचें आनी आमगे तें चालू करचें आनी आमी तुमी आमगेलें प्रॉब्लेम सॉल्व करचें क्रिकां आनी हें सोडपाक जावपा ना म्हणजे क्रिकां सोडून ना जावपाक हें करपा जाय हें तुमी कनेक्शन दियाय टुरिजम टॉयलेट आहा तेकाय सगल्यांक एक कनेक्शन माराय आनी तुमी तें ओडपाक स्टार्ट कराय बेश्टें पेंडींग दवरनाकाय हें मुगेली मागणी हांव डोमिंगो रॉड्रिगीस सेकंड टायम 5 कोलवा पंचायतीन आनी एक हांव वॉटर स्पोर्ट्स म्हणून आनी फिशरमॅनूय हांव खूद हें वेस्ट उदक आहा तें दर्या वयता आनी दर्या वचोन मागीर आमगेले गेस्ट पळय बिचार उदक नापयताय तांकां इफेक्ट जातले तांकां इफेक्ट जायना जावपा हें मातशें तुमी सोल्युशन काडचें आनी बेगीन कनेक्शन दिवचें आनी हें तुमी आहा तें व्हरचें देव बरें करूं वेरी फेमस बीच आयकॉनीक बीच आनी कितले वर्सां आमी भुरगेपणासून हें पळयतात कोलवा बिचार आमी येतात जाल्यार आतां सद्या म्हजो बिजनस कोलवा बिचार आसा आनीक आतां स्लोली हें सारकें थर्टी जायत गेलां पेड्डे जायत गेलां हाजेर लक्ष कोणाचेंच ना गव्हर्मेंट इज नॉट गोईंग टू पूट एनी इनिशिएटीव इन दीस स्पेशली हांव ट्युरिजम डिपार्टमेंटा कडेन मागता ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन मागता हांगा ताणें येवन तें पळोवचें हांगा सद्याक आयकॉनीक बीच म्हूण आमी फक्त नांव आनी कांयच ना सद्या पळय हें एक ब्युटिफिकेशन म्हूण केल्लें भुरग्यांक खेळपा बिळपा हांगा पळोवपाचें ना हांगा ह्यो लायट्यो एक लायट पेटना रातची दुसरी म्हणल्यार हांगा जायतेशे ट्युरिस्ट मायग्रंट हांगा येवन बसतात हांगा पळोवपाची तुमी दशा जाल्या ती हांगा हे ड्रिंक्स बी घेवन बसतात मागीर सगळीं चलयां येवन बसता हांगा आनी फायनली कितें जातलें केन्नाय तरी कितें जातलें झगडी जातलें आनी कितें जातलें आनी मागीर नांव पेड्डें जालें आमचें कोलवा विलेजीचें कोलवा अशें जालें म्हणून आनी आमी फक्त बडाय मारता ट्युरिजम डिपार्टमेंट कोलवा आयकॉनीक बीच मुद्दम येवन तांणी पळोवचें परिस्थिती ही आनी कशे भशेन हें बरें करचें बरें म्हणटा आतां ट्युरिजम सिजन म्हणटा कांय ना तो आनी येत ना आमचे बिजनसाक बी सुमार बशिल्ले आसा कांय ना व्हडलेशें बिजनसच ना हांगा
आनी ट्युरिजमान पळोवचें येवन कित्याक ही प्लेस आपली म्हणटा ट्युरिजम. रात दीस बडाय मारता ट्युरिजम, हें केलां ट्युरिजमान तें केलां, कांय ना. टोटल पीक झिरो, कांयच करना. बेश्टे बडाय आमकां फुलोवपाक आनी कांय ना. आमकां फुलोवपाचें, गोंयकारांक फुलोवपाचें काम आनी कांय ना. आनी कांयच करना ट्युरिजम डिपार्टमेंट. दिसता जाल्यार येवन पळोवचें, नाजाल्यार हांव दिसभर हांगा आसा. म्हाका दाखोव म्हणजे हांव दाखयता. ही परिस्थिती दाखयता हांव सगळी हरशी. हेजेर नांव पेड्डेर आमच्या गोलेकाराचें. मागता आनी एकदां कितें तरी करचें. मिनिस्टर येता जुम्म को गाडयांनी आयले, असो रावंड मारले गेले. तें सारकें, ताका अर्थ आसा. देव आनी पळय आनी लोकांची ग्रिवेन्सीस आयकून घे. गोंयचे कोलेकारांचे लोकांचे ग्रिवेन्सीस आयकून घे. कितें बाबा खंय कितें लॅक ऑफ दीस थिंग तें पळोवन आयकून घे. खंय कमी आहा, खंय धटी जाला, कितें जालां हें आयकून घे. तूं एक 5 मिनटां 10 मिनटां येता आनी वता. गाडयेन बसून येता, देंवता, आं बरें आहा जालें, कशें आहा जालें. हाजेर कांय ना. हाजेर कांयच डेवलपमेंट जावचें ना. फक्त नांव ट्युरिजम हें करता, ट्युरिजम तें करता. म्हाका दिसना नॉर्थाक कितें बरें आसा म्हणून. सगल्याक तेंच आसतलें. आमचेंच सांगता तुका आमची परिस्थिती जी तुमी पळोवपाची. बेश्टे आमकां लोकांक बोडायमान फुलय नाका. कितें तरी बरें करात.